जाय आमचे जे गांवांनी फाटी उरले मातशें मागास विकास जावना जातले आनी हे मन चड करून घेतले बाब सुभाष फळदेसाय की हांगा जावची म्हण खटपट खूब करतात वर्स माय जालें ना 1.5 वर्स हे तेणें घेतले की हांगसर लोकांक जे आमचे कारागीर आसा तेंकां कितें करपाक मेळचें तेंकां ती कितें करता तें हांगा खपचें आनी हेच हांगा खपचें त्याच बरोबर आमी तुमकां जर तर तुमचे कडेन आनी चड कितें म्हाल जालो आमी पणजे तुमकां विकपाक आमी जागो दितले म्हणजे तुमकां काय न्ही तुमची आर्थीक परिस्थिती बरी जावची अशें आमकां दिसता की फाटीं उरले लोक तांकां दिसता की तांकां उत्पन्न कमी आसा तांकां उत्पन्न कितें येवपाक जाय हे जशें आमचे सरकाराचें आसा मुख्यमंत्र्याचें आसा आमचे प्रायम मिनिस्टराचें आसा की जे गरीब लोक आसा गरिबा लोकां पर्यंत पावचे तेंचे कितें विकास करचे तेंचे अन्याय जावचो न्हू अशें दिसता तेच बरोबर आमी मुख्यमंत्र्याक दिसता आनी आमचे बाब सुभाषाक दिसता म्हणून सुभाषान ही खटपट करून तुमचे खातीर हे खप म्हाजे फाटल्यान सांगूंक लागलो आमी एक दीस हांगा आयिल्ले त्या वेळार आमी दोगूय जेवले हांगा हांगसर गेस्ट हावजान आनी मागीर आमी ही जमीन पळयली आनी ही जमीन पळयली आनी त्या वेळार जमीन झाडां बी आशिल्ली सगळी ते सगळे दिवस त्यांनी निवळ केला तेणी इच्छा की हे लोकांक कितें तरी फायदो जावचो म्हूण ताका लागून हें तेणें एक काम बरें केलें आसा ते गरीब लोकां फाटल्यान खुबशे लोक सांगतात पूण निमाणें कांय जायना पूण जे खरो मनीस करता खरें म्हळ्यार तेंच खरें व्हडलें इम्पॉर्टंट आसा म्हणजे खरें तेणें हांगसर करून दाखयल्लें आसा आनी दाखयतलो हे फुडेंय की हांगसर तरी केल्ले घरा कडेन केल्ल्यो वस्तू त्यो हांगा विकपाक जाता पूण हांगसरल्यो वस्तू जर हांगा चड जाल्यो पणजे विकपाक जाता त्योय जागा तुमकां आमी दिता पूण अशे वेळार आमकां दिसता की जे लोक बायलो आसा चड बायलांक तुमी जाणा आसतले आमी खुबशे बायलांचे मेळावे घेतले हांवें गोंयांत म्हणजे एक वर 40,000 बायलां वचून मेळावो घेतला बायलो फुडें काडपाक बायलो फुडें जाल्यार आमची फुडली पिळगी सुदारूंक शकता बायलांनी खरें म्हणल्यार भुरग्यांक आकार दिवपाचें काम हें बायलांचें आसा बायलां चल्यांक हें आकार दिवपाचें काम बायलांचें आसा आनी बायलांची आदी परिस्थिती आनी पयलू कितें आशिल्लें बायलांक जें आशिल्लें घरा कडेन आतां अशे आमचे जे लोक आसा जाणटेले आसा पयलू कॉप मारताले आनी इल्लें कमी केलां हय घरा पयशे हाडले मागीर बायल प्रॉब्लेम जाताले बायलांक म्हणजे हें करता आतां कोण करिना गांवकारांक खबर आसा आमकां आमचो ना रे कर तो पळय फुडें बसला ताका सगळें खबर आहा ती म्हणजे हांगा आमच्या लोकांक जे आसा आयज आमकां दिसता जे खुबशे लोक आमची भुरगीं शिकल्यात आनी तांकां जॉब पूण आयज ST आसा तांकां 12% मेळटा आनी हे कामां 12% मेळची म्हणून जे आसा हे सगळे आमचे बाब सुभाषी फळदेसाय सांगता की हे लोकांक मेळचे हे मागास आसा फटे आसा तांकां मेळचे अशें तेजे प्रयत्न जशें तुमचे लिडराचे प्रयत्न सगळ्यांचे प्रयत्न आसा की आमच्या लोकांक मेळचे कित्याक शेकडो वर्षी फाटीं उरलेल्या लोकांक फुडें व्हरपाक म्हूण ताका लागून आमी सरकार सुद्दां हे कामाक आमी सगळे तरेचे रिजर्वेशन सगळें दवरलें आसा कॉलेजीन दवरलें आसा स्कुलान दवरलें आसा सगळे कडेन रिजर्वेशन दवरलें आसा आनी आमचे शिक्षण मंत्री जे डॉक्टर प्रमोद सावंत हे जे लक्ष धरून आसता तांकां चुकूं जायना एक मनशाक तांकां आमी जे आसा मागास आसा तांकां तेंचे रिजर्वेशन जे आसा तांकां मेळचें ते फुडें येवचें अशें सगळ्यांचे प्रयत्न आमी सरकाराचे प्रयत्न आसा फळदेसायचे प्रयत्न आसाच आतां हे गांवांक घेतला आतां पयलीं 10 कोटी हांगा खर्च करतलो आनी तेजे नंतर आनीकय पयशे आयले ताका आमचे स्टेट गव्हर्मेंट सरकार दितलो आनी केंद्राच्यान हांगा येयल्ले आसा जी साहब पैसे देगा ना उनको पैसा चाहिए हाँ 10 करोड़ खाली 10 दिया 10 का क्या होता है गवर्नमेंट साइड महंगा है मारे का सगळे कम से कम 25 करोड़ देतो आमकां हो गया म्हणजे ते दिल्ली वेळार आमकां पयशे मेळटले न्हू तांकां व्हडले करपाक हांगसर म्हणजे तेंचे जे आसा तांकां दिसता हांगा मागास लोक आसा तांकां मेळचें कितें ते प्रयत्न करतले म्हणजे आमकां आयज आमकां दिसता लेट जालो कित्याक आयज म्युनिसिपालिटी मिटींग हांगा सकाळी 10 म्हणजे कितें अशें प्रायम मिनिस्टर ज्या मोदीन जे राम मंदीर बांदलां अयोध्येक जे खूब वर्सां उरलेले पेंडींग आशिल्ले ते राम मंदीर देवळा खातीर तेजें तेणें जें केलें तेका लागून तेजो एक म्युनिसिपालिटी अभिनय ठराव आशिल्लो तेका लागून म्हाका मातसो वेळ जालो म्हणजे ते ठराव घेतला आनी मागीर हांगा येयला आमी
आनी हांगाय बी आमी तांकां दिसता कितें आमी ताका तेजें अभिनंदन करतात की राम मंदीर ताणें मानलें आनी ते खूब वर्सां उरलेलें तेजें हांव आयज अभिनंदन करता की तेणें आमकां राम मंदीर राम करून दिलो. त्या सगळ्या देशाचे लोक खूश आसात आनी खुबशे लोक आमचे वयतात जे ट्रेनीनी आमचे लोक वयता खुबशे देवाक वयतात डेली वयतात. तुमी गेली काय न्ही सुभाषान गेली व्हरना व्हरतलो आं गेल्ली आसा कितली गेली हां म्हयनोभर म्हणजे जून जुलय पर्यंत व्हरतलो मे जून जुलय प्रॉब्लेम ना कांयच हें करना देवा पांय पडून येयात आनी ताका देवा कडेन आशिर्वाद घेयात ताका दियात म्हणजे ताका तेजें आरोग्य बरें जाय तुमकां हें करपाक मदत करपाक म्हणजे तुमी आयज सगळे इतले वतान तुमी रावले आमकांय वायट दिसता कित्याक आमी टायमार येवपी पूण थंय कांय नजर थंय रावचें पडलें प्रायम मिनिस्टराच्या बरोबर तेन्ना तुमी सगळे हांगसर आयले जेवणाची वेवस्था कितें हय केलें न्ही तेगेली तेजी पत्नी सुद्दां हांगसर येयल्ली आसा तेजे फटोफट उबे आसता ती नांव शाळा कितें आं अलका ती सुद्दां हांगा आयिल्ली आसा फाटोफट आसता की लोकांक कितें मेळचें तिजी उमेद आसता अशी उमेद आसपाक जाय लोकांनी कितें मेळूं दी लोक बरें सोडूं दी तेन्ना सगळ्यांचे हातभार लागुया. तुमकां हांव चड वेळ घेयना कित्याक चड वेळ जाल्लो आसा आनीक आयज मुख्यमंत्री पावलो ना कितें कारण लागून भायर गेलो तेजे वाटेन हांव येयला पण हांव येवपाचो आशिल्लो पूण कितें जालो खाने वाला दाने वाले काय खाने वाले काय ना म्हणजे तशें हांव आयलो आतां आमी सुरू केल्यार आतां कितें जालें आं तांकां दिवपा म्हाका बरें सगळ्यांक तुमकां उशीर जालो नो प्रॉब्लेम पूण मातशें तुमी कश्ट करपी लोक सहन करपी लोक सांगवाय गेले लोक जे आसात सगळे सहन करपी लोक आनी शांत बसल्यात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.